सद्या आमी पळयत जाल्यार हो जो तुमकां ग्रावंड दिसता हो आदलो फुटबॉल ग्रावंड आशिल्लो हांगासर आनी हांगासर तो मोडून मागीर पार्किंग एरिया केली आनी ह्या पार्किंग एरियान आमी पळयत जाल्यार कला अकादमी पणजे हांगासर जे सायडीक आसा तो पयलींचो डी बी बांदोडकराचो हो ग्रावंड फुटबॉल ग्रावंड आशिल्लो हांगासर एक व्हडलो आनी ह्या ग्रावंडाचेर आतां पळयत जाल्यार जायते पार्किंग करता आनी ह्या ग्रावंडाचेर जायते इव्हेंट्स जाता तितून आमी पळयत जाल्यार लोक उत्सव जालो हालींच आनी आतां जर आनी पळयत जाल्यार बूक फेस्टिवलूय जालो आनी जेन्ना हे फेस्टिवल जाता तेन्ना तांकां एक क्रायटेरिया आसता बाबा जशी तुमी जागो दिता तसोच क्लीन जागो दवरचो आनी जर पळयत जाल्यार आमी वेस्ट जेन्ना जे इव्हेंट सोंपता आनी वेस्ट जे उरता तर आमी पळयत जाल्यार हे अशे तरेन आमकां दिश्टी पडटा हांगासर आनी मागीर हे पळयत जाल्यार कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता हे सगळे कचरो वो कोयर वो हे सगळे वेस्ट हांगासर जे ह्या ग्रावंडाचेर उडयल्ले आसा हांगा व्हडले व्हडले इव्हेंट जाता तेन्ना तांकां क्रायटेरिया आसता जी कचरो आसता तो तुमी काडप आसता आनी तशेंच पळयत जाल्यार आतां आमी जर उलयत जर कचऱ्याचेर जर सगळे इव्हेंट जेन्ना सोंपले उपरांत हो जो कचऱ्याचो ढीग हांगा आमी पळयता कशे तरेन मांडला तो पळयात लोगूय दाखयता तुमकां हे जे लोक आतां चलता हे सिनियर सिटीजन ही ट्युरिस्ट जे हांगा येयल्या आनी जेन्ना ती अशे रिवर फ्रंट आसा हांगासर जो प्रभुदर्या जर वॉकिंग स्ट्रीट आहा तो लोक जॉगिंगेक येता लोक वारें खावपाक येता आनी लोक बसता टायम काडटा जेन्ना आमी हे पळयता जेन्ना हो कचऱ्याचो ढीग पळयता हे पळया कशे तरेन हो कचरो हांगा मांडलेलो आसा हे पळया हे पळय तुमकां दिसता आसतले वॉकिंगेक लोक वयतात हांगा चडशे लोक सांजेच्या वेळाचेर पासयेक येतात खुबसो आतां हे कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी इतले जे कचरो हांगासर मांडला आमी आतां जर उलयत एक 2 सुमान जातले जे बूक फेस्टिवल सोंपून आनी जे कसले लोक उत्सव सोंपून जेन्ना जे कितें आसा कचरो जो उरता तो पळया अशे तरेन आमी तुमकां कचऱ्यान व्हरून दाखयता हे पळयात हे सगळे वेस्ट हांगासर दवरलेले आसात कसो ढीग मारला तो पळयात हे काडपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची जे इव्हेंट करपाक येता तेंच्यांनी हो कॅर घेवपाचें बाबा आपलो कितेंय वेस्ट उरूंक जायना आनी हे कोणी तरी काडपाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता ती मानूंक जाय हितून पळया कितले मूस वेस्ट सगळे फूड कप्स सगळे पडलेले आसा आनी खूब वास पडलेलो आसा आनी तशेंच तुमकां दाखयता जेन्ना आमी हांगा पळयता अशे तरेन आमी हें करता जेन्ना हांगा पळयत जाल्यार ट्युरिस्टांची बसी आसा जे हांगा येतात पळय ही जाणटेली हांगासर बसल्या सो हे सगळे हांगासर मांडलेले आसा हे पळयात कितलो आहा तो ही वाट भितर सरपाक आनी वाटेरूच हे सगळे पडलेले आसा जेन्ना हे कचऱ्यांक पळयता तेन्ना स्वच्छ भारत नितळ गोंय हे सदांच उगडास येता आमकां काय हेच तें नितळ गोंय असो व्हडलो प्रश्न पडटा अशेंच फास्टेस्ट आनी लेटेस्ट अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7